राजनजी आल्लेकर आमच्या मदीं आसा, राजन भाई आसा आणि ही आमकां आनी खोशयेची गजाल की आज मुद्दमून राजन भाई मुद्दम छत्रपती संभाजी महाराज की किरण अशी नंबर एवढे नंबर आहे ना उदय किरण बलिदान दिवसाच्या निमतान एकत्र आयिल्ले आसात. म्हज्या बरोबर हांगासर म्हजो खूब जुनो मित्र आमचो हांगासरलो आदर भावना तुमकां हे केली बाई तुमचे देव बरें करूं म्हणटा अशीच बाई आमचो वांगोदार. आज आमी हांगा सगळे जमल्या आणि छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराज खंय तरी पुतळे आमी बसयता आसतना आमकांय खूब उमेद जाता आणि हाजें कारण इतलें आसा की प्रत्येक वेळा आमकां स्वराज्य कोणें दिलें तांचें बलिदान कितें. छत्रपती संभाजी महाराज की म्हणटा उत्सव समितीचे गेले म्हयनोभर ते वेगळे वेगळे कार्यक्रम हांगा आयोजीत करत आसात आणि हो मास पद्दतीन एक प्रयत्न केलो आणि ताका खूब बरो प्रतिसाद म्हाका दिसता आमकां लाभलो आणि मुरगांव तालुक्यांतल्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांनी येवन संभाजी महाराज की जय भवानी जय शिवाजी हर हर छत्रपती संभाजी महाराज की हर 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 छत्रपती संभाजी महाराज की छत्रपती संभाजी महाराज की हर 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 हर. राजश्रीरा विराजित सकल गुणा मंडित न्यायमूर्ती शिरोमणी कृत संस्कृत सर्जारण धुरंधर काव्यशास्त्र पंडित श्रीयोत योता अजिंक्य शत्रुंजय हिंदू धर्म रक्षक स्वराज्य रक्षक भगवान परशुराम गोमंतक भूमि रक्षक छत्रपती संभाजी महाराज की छत्रपती संभाजी महाराज की छत्रपती संभाजी महाराज की राजमाता राष्ट्रमाता भूमाता गर्भमाता महासाहेब जिजाऊ की महासाहेब जिजाऊ की महासाहेब जिजाऊ की निश्चयाचा महामेरू बहुजनांची आधारू अखंड स्थितीचा निर्धारू श्रीमंत योगी छत्रपती शिवाजी महाराज की छत्रपती शिवाजी महाराज की हर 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 पार्वती पते हर हर पार्वती पते हर हर पार्वती पते हर हर. धन्यवाद. आज छत्रपती संभाजी महाराज हांचो बलिदान दिवस आसा. ताका मृत्युंजय अमावस्या म्हणटात. आज अमावस्या आसा. औरंगजेबाच्या क्रूर अत्याचारा नंतर आजचो दिवस तो तांचो बलिदान तांचो मृत्यू जालो. एक म्हयनोभर तांणी सगळें सहन केलें पण आपलो धर्म केन्ना सोडूंक ना. आपली निष्ठा ह्या देशा कडली आसतली ती सोडूंक ना. हे एक त्यांचे ज्वलंत उदाहरण आमच्या सगळ्या देशातल्या सगळ्या नागरिकांच्या समोर आसचें म्हणून आमच्या हांगासरल्या ह्या शहरातल्या सगळ्या लोकांनी एकत्र येवन आमचो आमदार दाजी साळकर हांच्या नेतृत्वा सकयल एक बरें काम केल्लें आसा. ते म्हणजे छत्रपती संभाजी महाराजांचो हांगा पुतळो उबारलेलो आसा. तातूंत आनीकय खूब सुदारणा करपाची तांची इच्छा आसा. ह्या सगळ्या खातीर छत्रपती संभाजी महाराजांच्या चरणा कडेन श्रद्धांजली व्हावपा खातीर म्हणून आज हांव हांगासर आयिल्लो. आज बलिदान दिवस तांचो आसा. येणाऱ्या काळांतल्या आमच्या नव्या पिढीक छत्रपती शिवाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज हांचें जीवन एक आदर्श जीवन आणि ज्या जीवना कडेन पळोवन आमकां फुडें जगपाक जाय वचपाक जाय अशें जें आसा ती जीवनां आसात. ह्या निमित्तान ह्या पुतळ्याच्या निमित्तान आमकां सगळ्यांकच
जाणट्यांक नेणट्यांक नव्या पिढीक सुद्दां एक प्रेरणा मेळटली इतलीच म्हजी अपेक्षा आसा. आज छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराज हांचे आज बलिदान दिवस म्हणून आमी आज मनयतात. आयच्या दिसाक छत्रपती संभाजी महाराजान आज तांचे प्राण गेल्ले आनी त्या खातीर एक आठवडोभर आमी एक बलिदान मास म्हणून आमी मनयलो. तातूंत भितर वेगळी वेगळी दौड जाली, वेगळे वेगळे कार्यक्रम जाले. आज हांगा ह्या पुतळ्या कडेन येवन म्हणजे आज आमचो आदरणीय राज्यपाल केरळचो राजनभाई आर्लेकर तांणी येवन आपली आर्दांजली ह्या पुतळ्या कडेन दवरली. आनी म्हाका दिसता आज खूब गरजेचें आसा की आमची जी पिढी आसा तांकां कळपा खातीर छत्रपती संभाजी महाराज कोण आशिल्ले. बाकीचे नेते आमी जांकां म्हणटात तांकां आमी आराध्य दैवत म्हणटात, तांची आमी पुजा करतात, ते कोण आशिल्ले आनी हांचें बलिदान आमच्या खातीर कितें आशिल्लें हो इतिहास हो सगळ्या पर्यंत पावपाक जाय. आनी त्या खातीरूच आज हांव सगळ्या तांच्या कमिटीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की आज तांणी हो एक मास्तर तांणी साजरो केलो, ऑब्जर्व केलो आनी त्या आज अंतीम म्हाका तांणी आज हे आमी आर्दांजलीचे कार्यक्रम दवरले. म्हाका दिसता की ही सगळो इतिहास जो आसा आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावपाक जाय. आनी आज छत्रपती शिवाजी महाराज आसूं नाजाल्यार छत्रपती संभाजी महाराज आसूं अशे जे आमचे नेते आसात, नाजाल्यार व्हडले आमचे राजकारणी जाले, नाजाल्यार आमचे समाज सुदारक जाले, नाजाल्यार राजे जाले, हांचे सगळ्यांचे हेच न्ही जाल्यार वेगळे वेगळे म्हणजे आमी उलोवपाक गेले जाल्यार खूब आसा, पूण वेगळे वेगळे बाजीराव पेशवे आसा, तानाजी पालुसरे आसा, राणी लक्ष्मीबाई अहिल्याबाई होळकर आसा, महाराणा प्रताप आसा, हे सगळे जे आमचे शूरवीर आशिल्ले हांची कितें सॅक्रिफायसीस आमच्या खातीर आसा हे एकदां आमकां कळत नाशिल्लें. आमच्या इतिहासाच्या पुस्तकांत बसून ताचो उल्लेख नाशिल्लो आनी हाजे उलटे जे आमचेर अत्याचार करताले तांचेर सगळो उल्लेख आसतालो. सो फाटल्या एसेंब्लीन बसून हांवें हो मांडून ऑनरेबल सीएमान 9वेच्या टेक्स्टबुकान हे चेंजीस केल्ल्यो आसा आनी 7वेच्या आनी 8वेच्या पुस्तकान चेंजीस करतले हे ताणें आमी नामूद केलां. आनी म्हाका दिसता म्हाका अभिमान दिसता आज हांव भारतीय जनता पार्टीचो एक कार्यकर्तो आनी आज त्या कार्यकर्त्याचो जातना हांव आमदार म्हणून आज म्हाका लोकांनी निवडून दिलो. आनी ह्या 10 वर्साच्या काळान म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे 10 वर्साच्या काळान हे जे आमचे सगळे मोठे मोठे सॅक्रिफायस केल्ले आमचे राजे आशिल्ले, आमचे हिरोज आशिल्ले, तांचे खंय तरी आज इतिहास तांची हे आमकां दिसून येता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता खूब उमेद जाता आज ह्या सगळ्या वांगड्यांनी हांगा येवन एक हें उबारलें, तें स्मारक आमी करपाक एक सोदतात आनी लोकांक आठवण करून दितात. तुमी पळयतलें की हांगा क्रिस्तांव भरगांचो कुन्नाचो पुतळो आसा, हांगा दयानंद बांदोडकराचो पुतळो आसा, हांगा संभाजी हे पुतळे घालप कित्या खातीर आसता की तांकां पळोवन आमच्या भुरग्यांनी आमी स्वता आमच्या जाणट्यांनी तांचे भितरले गूण आशिल्ले, तांणी आमचें बलिदान कितें आशिल्लें तें आत्मसात करून तांच्या भशेन थोडे तरी कितें तांचे प्रिंसिपल्स आमच्या दैनंदीन जिवनांत आमी वापरचे ह्या खातीर हे पुतळे घाल्ले आसा. हांव तांचे मनकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो असोच इतिहास आमच्या सगळ्या लोकां पर्यंत पावन लोकांक कळचें. म्हणजे आमी लास्ट टायम छावा पिक्चर पळयलो, आमकां सदांच खबर आशिल्लें की छत्रपती संभाजी महाराजान बलिदान दिलें म्हणून, पूण तें बलिदान कितलें वायट आशिल्लें, म्हणजे तांचेर कितले अत्याचार केले हें आमकां इतलें खबर नाशिल्लें. म्हणजे कोण तरी तांची जिबली काडटा, कोण तरी नाकटां ओडून काडटा, कोण दोळे फोडटा, कोण कान कापता, अशें करून वेदना करून म्हणजे रक्ताचे व्हाळ तांचे गेले. पूण आपलो धर्म हो सर्वश्रेश्ठ आसा आनी आपलो धर्म केन्नाच बदलचो ना. आपूण आपल्याक मरण पत्करलें पूण आपलो धर्म, आपलो सनातन धर्म हो आपल्याक सर्वश्रेश्ठ आसा असो मानणारो जो आज छत्रपती संभाजी महाराज आसा. ताचें उदाहरण आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय, तांचें इन्स्पिरेशन आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर आयच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सगळे जमले, तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. एक बरो कार्यक्रम ताणें ऑर्गनायज केलो.